पावसाक आता थोडेच दीस उरल्यात, पण फोंड्या सध्या नव्यान रस्ते खणप चल्ला, जे लोकांच्या जीवाक धोक्याचे जावन रावला। ह्याच नियोजन नाशिल्ल्या कामांक फोंडेचे NGO आणि लोकांनी कामाचे पद्धतीचो निषेध केला। दिसपट्टे PWDच्या बेशिस्त कामांक बेजारिल्ल्या फोंडेच्या लोकांनी वीज खात्यान जमनी पोंदा घातिल्ले केबल, गटारा आणि गॅस पाईपलाईनीच्या हाडबडीतपणान चलिल्ल्या कामाक विरोध केलो। बोरकार पेट्रोल पंप लागसर रस्त्यार वीज खात्यान खणून दवरिल्ल्या खोल फोंडकुलाकडेन थळावे जमले। POPच्या एका वांगड्यान सांगले, उदरगतीच्या कामाक न्हय तर बेजबाबदारपणाक विरोध आसा। तांणी सांगले, इलेक्ट्रिसिटी केबलिंग स्टार्ट केला, आता हे सुरू करून जवळजवळ 15 दीस झाले। त्याच्या पयलीं आमचे स्टोरेजाचे काम चालले, त्याच्यानंतर गॅसीचे काम झाले, त्याच्यानंतर सगळं लागून ते रोड डिगिंग करीत रावले, रोड करून काढल्या। पण मागीर ते रिपेअर वर्क आसा ते पॅची म्हणजे थोडे हांगा थोडे त्या वाटेन करून तशेंच करून आमी चलताले। पण आता परत ते इलेक्ट्रिकचे काम सुरू केला आणि दीस इज बिफोर मॉन्सून, म्हणजे 15 तारीख मे सगळे काम बंद करपा जाय म्हणून कलेक्टराचो ऑर्डर आसा। पण दिस इज स्टार्टेड आफ्टर 15 मे, 15 मे नंतर ते काम सुरू केलेले आसा आणि हे काम सोपून मागीर रस्तो सारको करपाक खंय खंय आसतले, तेन्ना पावस सुरू जाले जाल्यार ते काम करून मागीर ते वयल्यान माती घालून वतले आणि माती सकल देंवतले पावसा भितर आणि रस्त्या बरोबर कंक्रीट जातले आणि सगळ्या लोकांक त्रास आणि ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम। म्हणजे POP इज नॉट एगेन्स्ट एनी वर्क, म्हणजे ते सिवरेज जावं, गॅस जावं किंवा केबलिंग जावं, वी आर नॉट स्पीकिंग एगेन्स्ट एनी डेव्हलपमेंटल वर्क, वी आर ओनली स्पीकिंग एगेन्स्ट द इरेस्पॉन्सिबल एक्झिक्युशन। What is your demand now? What is your demand? आता आमचे डिमांड असो आसा, दिस इज टू बी कंप्लिटेड म्हणून 15 पयलीं ते 15 नंतर डिलिव्हरी जावपाचें ना। नाव दे शूड स्टॉप दिस वर्क, क्लोज डावन ऑल द पिट्स, रिपेअर इट अँड ब्रिंग इट टू द ओरिजिनल कंडिशन अँड टेक अप द वर्क आफ्टर मॉन्सून। आता त्यांचं मार्च त्याने NOC मागला, एप्रिल 1st वीक त्यांना मेळ्ळा, पण दे आर स्टार्टेड आफ्टर 15 मे। इट इज अगेन्स्ट दी NOC, अगेन्स्ट दी कलेक्टर ऑफ नॉर्थ गोवा त्याने ऑर्डर दिलेला आसा अंडर सेक्शन 144, दिस इज अगेन्स्ट दिस ऑर्डर ऑल्सो। पण हे ऑर्डर म्हणून काढता ते कोणा खातीर? इफ गव्हर्नमेंट एजन्सीज ओवररूल द ऑर्डर, तातूंत वॉट इज दी ताका हेतू कितें आसा, वॉट इज दी आयडिया बिहायंड द ऑर्डर? येरादारी नेम मोडल्यार सरकार दंड घालता, पण सरकारी अधिकारीच कायदो मोडटात, तांचे कडल्यान लोकांनी कसली देख घेवप? गोंय रस्तो सुरक्षितताय मंचाचो दिलीप नायक विचारता, आयकात ताका। रस्त्यार खड्डे मारून दवरलेले आसता, त्या बद्दल तुजें कितें मत काय म्हणून लोक विचारता आनी तांकां आन्सर जाप दिवची पडटा। तर जेन्ना हे काम करता खंयच्याय न्ही, तो केबल जावं तो सिवरेज जावं, ताका वर्क झोन म्हणटा आनी आमच्या सगळ्या भारताचे कायदे आसा, तसो IRC 55 म्हणून वर्क झोन सेफ्टी मॅनेजमेंट म्हणून एक कोड आसा, ताका ताचें कितें प्रिकॉशन घेवप तें सगळें आसा। मागीर कलेक्टर केन्ना पर्यंत खणपाक मेळटा आनी केन्ना बंद जावपाक ह्यो सगळ्यो नोटिफिकेशन दिता। तर हांगा म्हाका मुद्दम नमूद करीन दिसता, जेन्ना सरकार लोकां कडल्यान अपेक्षा करता की लोकांनी जावं ते ट्राफीक रूल जावं ते खंयचेय रूल पाळचे, जाल्यार तेणी जे शूड वॉक द टॉक, तेणी जे त्यांच्या खातीर जे रूल आसा ऑफिसरां खातीर, सरकारा खातीर, जशें वर्क झोन मॅनेजमेंट सेफ्टी पाळपाक जाय, जशी कलेक्टराची ऑर्डर पाळपाक जाय, जाल्यार हे कितें एग्जाम्पल लोकां फुडें दवरता आनी कितें हक्क जाता तुमकां लोकां कडल्यान अपेक्षा करपाची लोकांनी पाळचें म्हणून। आनी एक म्हाका हांगा मुद्दम सांगून दिसता की हालींच आमचे 8-10 दिसां पयले फोंडा म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जालें, जवळ जवळ 50 लोक कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी एका कॅन्डिडेटाचे 2च सपोर्टर धरले, जाल्यार 100 लोक 150 लोक समाजकार्या खातीर फुडें चल्लेले आमी फोंड्याचें भलें करपाक। आज ते 150 लोक तुमकां हांगा दिसता, हांगा 150तले कितले लोक दिसता हांगा? जाल्यार आमच्या खडपाबानाचेर एक व्हडले रस्त्यार मदीं ह्या केबलाचे व्हडलो मेटल बॉबीन दवरलेले आसा, रोड नॅरो आसा आनी तेजे फुडें तूं जर एक गाडी घेवन वयता, तुजे फुडें दुसरो एक तुज्या आंगार येता, तूं सरळ व्हरून त्या बॅबिनार मारून खंयचो तरी मनीस सोंपतलो। तेजेर हांवें व्हिडियो केले, कलेक्टर कोणाक ईमेल धाडले, सगळे केले, कावन्सिलराकूय सांगले। जाल्यार तेणी विचार करपाची आज गरज आसा की आपूण फुडें सरता न्ही, जाल्यार ते जबाबदारी आपले वळखुवपाची गरज आसा। हे खड्डे हांगा जे मारलेले आसा तितून कोणीय पडपाक शकता, की हांगा येयले तेच लोक न्ही। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।